जीवितमृत भरवो शाचा शेवोटा जीविता शेवुत जीवितमृत जीवितमृत भरवो शाचा शेवोटा जीविता शेवुत जीवितमृत जीवितमृत जीवित Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Argantuka Baba. Argantuka Baba. Argantuka Putra. Argantuka Putra. Argantuka Poitratmya. Argantuka Povitratmya. Praise the Lord. Praise the Lord. Amcha Mogala Baba. Baba Tujha Putra Samje Jo Krista Chana Nami Tujha Te Lagin Sarlan Tujha Tujha Hazir Panant Ekotlyao. Baba Tujha Poitratmya Same Amka Ekotailan Tuve. तुझ्या पवित्र उतरा मारिफात तुवें आमकां आत्मीक जाणवाय दिल्याय आनी ह्या सवें आमी तुजी वळख धरली ती त्या वळख तुजी वळख धरल्या आमी तुजो संबंद जोडन अशें जियोंक तुवें आमकां वर्त्या देण्या मारिफात भरलाय आनी पवित्र आत्म्याचो आदार तुवें आमकां दिलाय बापा तुका त्या खातीर आमी तुका काळजी जाणता अर्घां दिता हांव अर्घां तुका बापा अर्घां तुका वही आमच्या मगळा बापा बापा मुकली जिणी आम्ही जिवनची ती जिणी तुझ्या खुशावरवणी जियेचे जाल्यार आमकां तुजो संगात जाय तुजो आदार आमकां जाय तुज्या शिवाय आमी तुज्या शिवाय तुज्या विणे आमी कांय करूंक शकना तर बापा खंडीत जावन तुवें आमकां रचलाय तूं आमचो आत्मीक बाप जावन आसाय तशें म्हणटना आमचो आत्मीक बाप जावन आसलो तूं आमची म्हळ्यार तुज्या भुरग्यांची आमचो तूं खंडिती विशेश मोग करताय ह्याच मोगान आमी आमची जिणी संवसारांतली जिणी जियोंक आनी तशेंच निस्वार्थान जियोन तुज्या फर्जेक आमी सांगात दिवंक आनी तुज्या तावन पयस आसल्या तुज्या फर्जे पैकी तुज्या भुरग्यांक आमी तुज्या ते लागीं हाडच्या खातीर तुवें आमकां दिल्ली जबाबदारे सवें तुज्या तुवें आमकां दिल्ल्या जबाबदारे च्या वावरा सवें आमी वावरूंक आनी अशें आमचें जिवीत मुंदासून मुखारसून वसोंक बापा तूं आमकां तुजो आदार आनी कृपा दी म्हणून आमी तुज्या लागीं तुज्या पुत्रा समजे जो क्रिस्ताचें नांवान मागता बापा आमेन आमेन प्रेज द लॉर्ड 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 हालेलुया हालेलुया प्रेक्षकांनो वर्ती खुशी आमकां परत एपटी तुमच्या मुखार बापाच्या हाजीरपणांत मेळची तर मोगाच्यानो आयच्या ह्या सकाळीच्या दिसाच्या ह्या सुरवातेच्या घडये परत आमी बापाच्या हाजीरपणांत मेळिल्ले संदर्भी म्हज्या आनी तुमच्या खातीर ग्लॅन बाबान आनी एक कितें इनोवेन्स एक सवालाची उसारणी उसारच्या खातीर आयतो जाला तर ग्लॅन बाब आतां तुजो अवकाश द्या देव बरो दीस देव बरो दीस आमचो भावार्थ आमचो आमची पातयेणी सर्व ह्या पवित्र पुस्तकाचेर आसता वय खंडीत खंडीत आनी आमी कालें करता म्हळ्यार थोडे फावटी आमकां आमी इसारीचें पडटा आमच्या क्रिस्तांव समर्थेंत खरो सत्व म्हळ्यार कितें आमी हो सगळो बायबल वाचून काडल्या मागीर आमकां तांचो मेळचो उपदेश कितें तांचो कितें आमकां लाभता ह्या सत्व हाका केलें म्हणटा वॉट इज द रियल एसन्स ऑफ क्रिस्टियनिटी हाचे विशयान दिल्लो आमी नियाळ केल्या नियाळ करजे नियाळ करजे नियाळ करया वय खंडीत जावन आतां आमकां दिल्लो जेजून दिल्लो सार म्हळ्यार आमकां कितें एकत मोग मोग तुजो कसो तूं मोग करताय तसो तूं पेल्याचो मोग कर सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या मतींत सगळ्या तुज्या आत्म्यांत सगळ्या तुज्या सक्ते सवें तूं तुज्या देवाचो मोग कर तुजो करताय तसो तुज्या पेल्याचो मोग कर शिवाय दुसरो ना दुसरो ना सगळे 10 उपदेश ते एकठांय कर न ते दोनूय तूं उपदेश मारिफात जेजून पुरा कर सोडल्यात आनी आमकां दिल्यात वयगी तरी ते आमी जाणा जाऊया मातेव अवस्वार 22 मातेव अवस्वार 22 37-39 पर्यंत ग्लॅन बाब वाचताय गी जेजून ताका जाप दिली
सगळ्या तुझ्या काळजान सगळ्या तुझ्या आत्म्यान आणि सगळ्या तुझ्या मनान सर्वेस्पर असो तुझ्या देवासो मोग कर होसो अतिवर्तो आणि प्रथम उपदेश आणि दुसरोही ताचे सारखो तुझो करताय तसो तुझ्या पेल्यासो मोग कर. या दोन उपदेशांचेर सगळे नियमशास्त्र आणि प्रवाद यांचे उतर बांधून असा. या दोन उपदेशांचेर सगळे नियमशास्त्र आणि प्रवाद यांचे उतर बांधून असा. नियमशास्त्र म्हणजे दहा उपदेश होय. दहा उपदेश ते सगळे ते दहा उपदेश या दोन उपदेशांचेर बांधून असा जेजून आमकां दिला. तर आता आमकां क्रिस्तांव खातीर क्रिस्तांव खातीर खरो सत्व म्हळ्यार सार सार म्हळ्यार मोग. मोग जर तर मोग आसा तर थंयसर एकवट आसा आनी ते एक कुटुंब जावन जिवनच्या खातीर कांय कश्ट जायना. जर तर खंयसर मोग ना थंयसर मनशां दिसतात पूण एकवट ना ते मनशां दिसतात पूण समाधान ना ते मनशां दिसतात थंयसर एकवट ना मनशां दिसतात जिवीत ना जिवीत ना थंय शिंपडले भशेन आसून जियेतात. इवन सांगात आसले भशेन दिसता जाल्यार तांच्या थंय ते एक मोगाचो अनुभव ना देखून थंय राग थंय द्वेष थंय अहंकार थंय ओडपण थंय जिद्द आनी थंय मसोर आनी थंयसर दुस्मान गाय तशें म्हूण सांगून ते काले म्हणटात पिसोडले पिसोड पिसोड जियेल्ले भशेन जिवन आसात. देसवट काय जिवन आसात आनी तशें जावंक नजो देखून जेजून दिल्लो सारवो तूं कसो तुजो मोग करताय तसोच तुज्या पेल्याचो मोग कर. आनी तो जो मोग असो बंदड आसा पळय तो बंदड एक तरी माया मोगांनी एकवट असो चियेत आसतना आमकां एक खुशी तृप्तिकाय समाधान पळय हें जायचेत आमकां. हें जायना हें म्हणनातल्यार मागीर ज्यो आमी पळयता कोणी मनशाक ती ताजी कूड दिसता पूण कुडी भितर तो कितलो कश्ट जाता आनी ताजे आटेविटे कितें ताजे कश्ट कितें ताजे दूख कितें ताका घोत म्हळ्यार पिडा पिडा वय कित्याक हांगात तूं समाना हांगा समान हें सिस्टम बिगडलें जाल्यार पुरो कुडीचें सिस्टम बिगडलें आनी उप जालें पिडा आनी तो कश्ट जाता आमकां पळोवंक मनशा सारको दिसता पूण भितर पुरो पकडो पकडो भितर पुरो बिगडला भितर पुरो कश्टच कश्ट काल जाता ताकाच कळना खंयसर येता तपासणी करून डॉक्टर येता आस्पत्रेक येता आनी तपासणी करता पिडा मेळना पिडा मेळना कशी मेळची ती पिडा अशी पिडा न्ही ती खाणा जेवणा वरवीं आयिल्ली पिडा न्ही ती या वातावरणा वरवीं आयिल्ली न्ही ती हवामाना वरवीं आयिल्ली न्ही ती हे आयिल्ली कशी आपलेच मोतीचे चिंतपाचे ती बघण्याचे हे पुरा सिस्टम बिगडून काणयो न्हू आपणापाक तू कुसोन आनी कुंभ कर काणयो न्हू पुरा सिस्टम बिगडून काण गेलो देखून थंयसर पुरा वयर सगळे जाले वयर म्हळ्यार अड्डा तिड्डी कशेंय जालें थंय बिगडलें त्या देखून ताका पळय खंयची एक पिडा अशी आयिल्ली पिडा घेवन आमी आस्पत्र्याक गेल्यार तपासणी करतात आनी मेळटा कडी कसली पिडा म्हणून कळटा आनी कितेंय ट्रिटमेंटाच्या रुपान खाली वखद आनी दितात गूण जाता गूण जाता असले आनीक मतीचें समाधान बिगडो न्हू आमचें त्या मतीचें समाधान बिगडल्या करीत आमचें कुडीचें सिस्टम जर तर गेलें बिगडलें म्हळ्यार कंट्रोल पुरो मतीन जावन आसा कुडीचें सगळें बिगडलें जाल्यार ती पिडा मेळना आनीक मतीक समाधान डॉक्टरांनी करून करून येवन येना मतीक समाधान आमींत आमच्या मतीक समाधान करून काणयेचें आमची तृप्ती काय आमींत करून काणयेचें कोणी दुसऱ्या मनशांनी या डॉक्टरांनी या कोणी दुसऱ्या मनशान करून येना इवन या जगांनी ताणी आनी कांय करून येता ताणी समजणी मात दिवयेत ताणी समजणी दिवयेत कौन्सिलींग करयेत ना समाधान ताणी दिवंक जायना समाधानाची समजणी दिवयेत ताणी अनुभव दिवयेत तर काणयोच अनुभव काणयोच आमचें काम ते स्विकार करचें आमचें काम समजणी धाडचें आमचें काम आनीक व्यत्यास समजून काणयो न्हू ते पयलींचे म्हजे पुरो आसा पळय ते नॅगेटीव्ह चिंतापानी पुरो ते बरें न्ही ते त्यावरवी म्हजे पुरो जिवन बिगडला म्हजे भलायकी बिगडल्या आनी दुसऱ्यांकी हांव कश्टान घालां दुसऱ्यांचे समाज हांवें बिगडयलां अशें म्हणटा समजणी घेवन ना ना आतां ही ह्या जगबापान दिल्ली ह्या कौन्सिलिंगा मार्फत घे या ताज्या खंयचे संभाषणा मार्फत घे ह्या जगबापान दिल्ली समजणी हे हातूंत कितें एक मोग असो संकेत दिसता दिसता हो मोगाचो संकेत हांवें आपणयलो जाल्यार
तर या मोगा मारिफात हांव सल्लो जियेलो जाल्यार म्हाकाय बरें, हांवूय बरो जाता, म्हजें परिवर्तन जाता, आनी तशेंच पेल्यांक बी म्हज्या मारिफात बरेंपण जावंक साद आसा. अशें म्हणलें ताजे थंय भक्ता म्हणटना हो मोगाचो संकेत दिला तो जेजून दिल्लो सार आमच्या आमकां मनशांक आमच्या आमकां मनशांक खाली क्रिस्तांवक न्ही मनशांक जेजू आयलो क्रिस्तांव न्ही जेजू आयलो संवसाराक हरियाका मनशाक फुडें आनी आनी एक ग्लॅन बाबू आमी हरियपटी हरियपटी न्ही मस्तुपटी आमी कितें पुरो उसातां उलयतां पळय क्रिस्तांव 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 आमी क्रिस्तांव मात्र देवाची परसा न्ही खंडीत मी जावन क्रिस्तांव म्हणलें नांव देवान आमकां दिल्लें न्ही जेजून आमकां दिल्लें न्ही जेजू मेलो तिसरे जिवन जालो मागीर उपरांत सरकार सोडून गेलो सरकार सोडून येता की पयलें पयलें ताणें आमकां क्रिस्तांव तुमी क्रिस्तांव म्हणून नांव दिलां गे आपस्तलांक दिलां गे ताणें क्रिस्तांव म्हणून नांव ना तें दिल्लें नांव कोणें आनी तांकां मेळिल्लें नांव खंय जेजू पुनर्जिवनपणांत पुनर्जिवनपणाचें भाग ताणें जोडलें आनी तो सरकार सोडून गेलो ताज्या उपरांत क्रमेण ज्यो आपस्तल आंतियोक म्हणल्या गांवांत पावले थंयसर ताणी उलयल्लीं उतरां आनी त्या आंतियोकाच्या लोकांनी आयकल्लीं तीं उतरां आपस्तलांत जावन आपस्तलांत जावन तांकां मेळिल्ली समजणी आपस्तलां मारपा तांकां मेळिल्ली ती सेवा आनी तांकां मेळिल्ली ती जाणवाय हें पुरो आयकून आनी समजून आनी जाणून जावन तांणी उल्लेख केलो हे मनीस क्रिस्ताच्या फाटल्या अवतार हे क्रिस्तांव म्हणून थंयसर नांव पडलें जेजून दिल्लें नांव न्ही देवान दिल्लें नांव न्ही इवन कोणीय मनशान मनशाक दिल्लें नांवय न्ही म्हळ्यार दिलां मनशान म्हळ्यार आनी त्यो घातल्या लोकान म्हळ्यार क्रिस्तांव म्हणल्या नांवाक क्रिस्तांव म्हणल्या जेजूचे हांव जेजूचो फाटला अवतार जेजूचे पातयेणेचो जेजूचे भरत व्हरता तरी आमी क्रिस्तांव तशें न्ही हे अंत्योगातल्या लोकांनी थंयसर दिल्लें तें नांव ओके तरी आमी काली क्रिस्तांव म्हणून सांगून उलोवचे ती आमी चूर चिंतीचे कित्याक म्हळ्यार आमी क्रिस्तांव क्रिस्तांव तूं आमी सांगाती आनीक आमी भाऊ आनीक आमच्या थंय कुटुंबा संबंद न्ही देवाची परजा ज्यो बी आसा ते आमी सर्व एक कुटुंब म्हणून आमच्या मतींत आसा जाय कित्याक म्हळ्यार आतां तूं रेतेरी मंदिरा वचून खंय रेतेरीक गेलाय सडाव जावन पडटा हांवें जायत हांव गेलां सुमार फटी गेलां आनी थंय पळयलां थंयसर मेजॉरिटी हिंदू धर्माचे लोक आनी सेकेंड मेजॉरिटी क्रिस्तांव थर्ड मेजॉरिटी मुस्लीम सरदार युपी तावन नॉर्थात तावन खंय खंय तावन पुरो येतात आनी आयल्यात पळयलां हांवें 2004 सप्टेंबरांत हांव गेल्लो त्या दाळांत ताज्या उपरांत सुमार फटी गेलां 8 फटी गेलो आतां थंयसर आमी जल्मांत जावन क्रिस्तांव थंयसर वचून पळयत आसतना ज्यो आक्रिस्तांवांनी ज्यो जोडुल्लें बरेंपण आसा पळय जेजू तावन आमकां मेळना कित्याक म्हळ्यार तांणी इतलें सिरियस तरान इतलें सिरियसली तांणी घेतलां गे इतले सुक्ष्मेन तांणी घेतला गे देव जेजू तावन संदेश आनी तांचे तांचे सुकी आनी फातकान ती वळखून काणी परिवर्तन कर काणी गेलें आनी ती बरी जाली आनी आमी जल्मा तावन आसात क्रिस्तांव हे आमकां सदांचे जावन गेला सदांचे जावन गेला देखून आमी ते बाग जोडून तशें तर आमी जेजूच्या नांवान बसल्या हांगा तरी आमी क्रिस्तांव क्रिस्तांवत म्हणून सांगले जाल्यार तरी जेजून त्या आक्रिस्तांवक इतलें बरेंपण केलें इतलें बेनिफीट दिलें इतली खुशी इतलें समाधान इतलो संतोश दिलो कित्याक तरी आमचें नेणारपण खंय आसा गो ते आमची अस्कत काय खंय आसा हांगा आमी एक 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 धर्माच्या विशयंत चिंतून उल्लेख कर एका धर्मा विशयन मात्र समजता ना धर्म म्हळ्यार एकत धर्म म्हळ्यार एकत हो एक नमनेर दे आमकां दिल्लो देवान दिल्लो सार जावन आसा धर्म म्हळ्यार संवसारांत एकत मनीस मनशापण आसा जें आनी जात म्हळ्यार दोनूत दादलो आनी बायल स्त्री तुका हांव जाल्यार हे आमी देवाचे उतरां मारपात आमी जाणा जावया उत्पत्ती
उत्पत्ति आतूत हम इल्ले भैर ये जाए अरे एक धर्माक आमी संगता आपना सगळे आमचे भाव भयणी सगळे आमी एक कुटुंब म्हणून तुवाले चिंता पोवपाक आमचे थंय आसा जाय आमकां आमचे थंय आमकां आयकताले प्रेक्षकांक हें एक सुचन हो स्वर एक 26 वास हो स्वर एक 26 वास आनी देवान म्हळें आमच्याच रूपासो आनी आमच्याच सारक्यासो मनशाक आमी करूया मनशाक आमी करूया मनशाक म्हळ्यार एकल्या एका मनशाक ओके दर्याच्या मास्कल्यांचेर अंतराळाच्या सुकण्यांचेर जानवरांचेर सर रानवाट मनजातींचेर आनी धरणीर सरतल्या सर जीवदाळींचेर मनीस अधिकार सोलो अधिकार सोलो न्ही ताज्या उपरांत 27 देवान मनशाक आपल्या सारक्यासो रोसलो देवाच्या सारक्यासो ताका रोसलो दादलो आनी स्त्री ताणें तांकां रसली रसली आनी देवान तांकां आशीर्वाद दिलो आनी म्हळें वाडा आनी सडा आनी पृथ्वी भरा आनी ती तुमचे आदीन हाडा आदीन हाडा दर्याच्या मासल्यांचेर अंतराळ्याच्या सुकण्यांचेर आनी पृथ्वीचेर जियेतल्या सर मनजातींचेर अधिकार चलया आनी देवान म्हळे आपले सगळे पृथ्वे वयली सर्व बी दितली जडां आनी बियो आसलेल्या फळांचे सर रूख तुमच्या खणा खातीर हांव तुमकां दिता हांव तुमकां दिता पळय हांगा कालें दिलां खावंक कालें दिलां सर्व बी दितली जडां आनी बियो आसलेल्या फळांचे सर्व रूख तुमच्या खणा खातीर दिता म्हळ्यार वेजिटेरियन वेजिटेबल्स फ्रुट्स खंय जर थंय संसो धरून मारन खा हांगा कोमी धरून मार खा थंय दुकराचे मांस धरून खा दुकर मार आनी खा सांगला हांगा बकरो धरून मार खा बीफ धरून मार खा सांगला हांगा ना त्या वेळार जे देवान दिल्ले खाण हे मांस मासली ना इवन हांकां आपले कोणाक वागांक वागांक शिवांक म्हळ्यार जानवरांक पुरो ताणें दिल्लें जावन आसा तोण आनी पालो पालो पळय हांगा थंय तो मुखार वास तीस आनी सर रानवट मनजातींक अंतराळाच्या सुकण्यांक आनी धरणीर सरतल्या जीवदाळींक जीवासो स्वास आसलेल्या सर प्राणियांक सर जिन्साचे तण आनी जडां खाणा खातीर दिता वयमो सर जिन्साचे तण आनी आनी जडां हांव खाणा खातीर दिता दिता म्हळ्यार तांकां पालो झाडांचो फालो आनी तण तांचे खाण आनी मनशाक फळ फ्रुट्स आनीक धनी तांदू गोव हे पुरा तरी मांस खावंक ना खंयचे जनवरांक धरून मारून खावंक ना हे आतां आमी खाता हे खेदाळतान कोत्ताय हे देवान दिल्लें ते नोयाच्या काळार पळय बुट्टुको लायलो चाळीस दीस चाळीस राती पावस बरो न्हू पुरो सगळो संवसार नासतलो सगळें नासतलें खाली नोये ताजे कुटुंब आनीक देवान ताका दिल हें दिलें खालें ऑर्डर केलें की हर एक नमणेचे बरें आनी वायट दो दोन जोडी वय तुज्या सांगाता वर बोटी भितर आनी ते मात्र बांदलें तांच्या मारी ताज्या उपरांत हें हाज्या सांगाता हें खालें फ्रुट्स आनीक धनी हाज्या सांगाता आमकां मांस खावंक थंयसर परवानगी दिली तें दुकराचें मांस खावंक ना दुकराचें मांस पक्क खावंक ना जाल्यार आमी खाता जाल्यार आमी खाता नीज जावन आमकां दुकराचें मांस खावंक ना एक दुकराचें मांस खावंक आडवरलां तें आडवरलेलें खायजे देखून खायजे म्हणून सांगून त्या रायान तांकां इतलें प्रेशर घाल्लें 7 पुतांक आनी 7 पुतांच्या आवयक देवान आडवरलेले आमी खायना म्हणल्याक 7 पुतांक एकच दीस तांचें मरण त्या आवयन पळयलें आनी ती मेली जाल्यार दुकराचें मांस खावना हांगा पवित्र प्रसंग आसा ते कित्याक आसा खावंक नजो म्हणलें ते देवान आडवरलां तें आमच्या समजणे घेवचे खातीर जाल्यार आमी खाता तर देवाच्या खुशयेर येता मनशाक खंय दुबाव ना ग्लॅन बाब हांव सांगता पूण हांव खुद्द खावंक खायना जायते पयलें खातालो जेन्ना हे समजणे खायलें ताजे उपरांत हांवें स्टॉप केलें स्टॉप तें खायना बरें वय तशें
आता हंगासर देवान मनशाक रचलो दादबानी स्त्री रचली वाडा आणि सडा संसार बरा तो म्हणून आशीर्वाद दिलो. तर हंगा ये रचले उत्तरान आणि स्पिरितान देवान रचले वही मो. आता तू आता देवान हंगा उत्तर आणि स्पिरितान रचले. आता माती आहे मारिफात धरणीची माती काढणं रचले दुसऱ्या पोटी मनशाक रचलो आणि स्त्रियेकी रचली तसेच सकळी जीवदाळ मनजाती पुरा रचल्यात आवासवार दोन उत्पत्ती सातवी ओळ तेंदाने तेदा सरोस्पूर देवान धरणीचे माती असो मनशाक केलो आणि त्याच्या नाकाच्या फुडानी जीव असो श्वास फुंकलो आणि मनीस एक जीव प्राणी झालो. जीव प्राणी झालो वही मो. आता आणि तत्व एकलो एक सुरो आसलो देखून ताणें काले गेले 18 तनवास आणि सरोस्पूर देव म्हणालो मनशान एक सुरो आसचें बरें न्ही हांव ताका फावो तसली सांगातीण करून दितलो. आणि सरोस्पुरा देवान धरणीचे मातये थावन सर मन जाती आणि अंतराळाची सुकणी केली. मनीस तांकां कितें नांव दिता म्हणून पळोवच्या खातीर ताणें तांकां मनशा मुखार हाडली. मागीर जे नांव मनशान हर एक प्राणीयांक दिले तेंचे नांव तांचे जावंक जाय आसले मनशान सर जनवरांक अंतराळाच्या सुकण्यांक आणि सर मन जातींक नांवां दिली पूण ताका फावो तसली संगातीण मेळ्ळी ना. पळय मनशाक मातयेतावन केलो आणि मनशाक एक संगती कर दिजे म्हणून मातयेतावन तू सगळी जनवरांक रचली सगळी अंतराळी सुकणी आणि सर जीवदाळी पुरं रचले आणि मनशाच्या मुखार हाडले आणि तांकां ताणें नांव दिजे आले ताणें दिले नाव तेंत तांकां परमनंट शाश्वत आणि ते तशें जालें पूण तांच्या तावन एक जीवन संगती ताका मेळ्ळी ना. त्या देखून काले गेले जेजून देवान तेन्ना सरोस्पुरा देवान मनशाक घाड निदेंत घालो आणि तो निदेंत असताना ताची एक बोर काढली आणि ती सुवात मासान भरली. सरोस्पुरा देवान मनशा तावन काढलेले बोरीची एक स्त्री रचली आणि तिका मनशा मुखार हाडली. तेदना मनशान म्हळे शेकी ही म्हज्या हाडाचे हाड शेकी ही म्हज्या हाडाचे हाड आणि म्हज्या मासाचे मास आणि म्हज्या मासाचे मास नाव तिचे नारी नाव तिचे नारी कित्याक नारा तावन ती काढल्या कित्याक नारा तावन ती का काढल्या नाव तिचे नारी कित्याक नारा तावन ती का काढल्या. ह्या रितीन मनीस उद्गारलो आणि ताज्या नारा तावन काढली त्या बोरी तावन केल्ल्या त्या स्त्रियेक ताणें स्वीकार केले आणि ताज्या उपरांत 24 देखून दादलो आपल्या आवय बापायक सोडता आणि आपले बायलेक एकवडता आणि ती दोघांय एकच कूड जातात. वयगी आता वो दादलो कोण आदाव आदाव म्हणून हांगा मुखार हांगा सांगला वय आदाव म्हण आदाव म्हणून ताका आपोवंक लागले. ओके आदाव आणि ताज्या कुडी ताज्या बोरी तावन काढली स्त्री कोण येव. आता आदाव आदावक माती येतावन केलो तरी स्त्रियेक माती येतावन केली ना न्हे बोरी तावन आदा बोरी तावन काढले म्हळ्यार देवान रचले म्हळ्यार खाली मनीस मनशा तावून तू स्त्रिये काढली ताका संगातीन जावं देवान हांगा आदावंक केले थंय बरी तावन येवेक केले हांगा खंयसर मुस्लीम आसा आसाय खंयसर क्रिस्तांव आसा आसाय खंयसर हिंदू आसा आसाय तरी देवान काले केले आदावंक आणि येवेक आशीर्वाद दिले आणि म्हणे वाड्यात आणि सरात संसार भरात संसार भरले वाड्यात आणि बरा सडात संसार बरात आणि धर्म रसात म्हणून सांगलाय ना तरी एकही नाव नाही पुरा आमींत केल्ले आम्ही केल्ल्या त्या जातींक आम्ही ध्यान देऊ ना. देवान रसल्या धर्माचे आम्ही ध्यान दिजे आणि देवान रसल्या जातीचे आम्ही ध्यान दिजे देवान रसलेले रसलेलो धर्म म्हणल्यार मनीस आणि आमचे ते मनशापण असा जाय आणि देवान रचले जात म्हळ्यार दादलो आणि बायल आणि त्या प्रमाणे आम्ही सला जाई दादलो बायल केदाळी झगडना झगड
झगडे थंय ना कित्याक दादल्यांनी बायले मदें देवान गेल्लो तो एक मोग आसता त्या मोगा मारिफात ताणें एक कुटुंब जमच्या खातीर वाडोवंक आनी सोडोवंक आनी संवसार भरच्या खातीर आशिर्वाद दिला वयगी तरी हांगा आमकां स्पश्ट कळटा देवान खाल एकच धर्म रचला मनीस मनशाचे धर्म मनशाचे धर्म आनी दोनूत जाती दादलो आनी भायर हांगा खंय हिंदू मुस्लिम क्रिस्तांव म्हणून ना ही आमी कर खाण गेलो हो नांव आसो धर्माचें नांव हे ह्या देखून हिंदू मुस्लिम म्हणून झगडटात मुस्लिम आनी क्रिस्तांव म्हणून झगडटात क्रिस्तांव आनी हिंदू म्हणून झगडटात अशें झगडेंत झगडें जाता मारामारीत मारामारी मर्डरत मर्डर रसलो रसणार मनशाक मारिना रसली रचना जावन आसल्यार मनीसच मनशाक मारता आमकां हक्कत ना आमकां अधिकारत ना जाल्यार बाय फोर्स आमी ते हक्क आपणायता आनी अधिकार खाण येता आनी देवाच्या खुशेर येता आनी देवाच्या रचनेक आमी नाश करता ही आमची व्हडली सूख ही आमची व्हडली सूख आमी कोणाक नाश करता आमी कोणाक नाश करता जो नाश जाल्लो मनीस नाश जायना ताका देव ताज्या थंय ताज्या हाजीरपणान दुखोवन व्हरता ताका सश्णाचें जिवीत मेळटा आत्मी जिवीत कोणाक कोण नाश करता त्या नाश करतल्याचें जिवीत गेलें संवसारांत मात्र तो मरता मसो जी येता ताज्या उपरांत सश्णाचें जिवीत ताणें उगडायलें देव ताका ताज्या हाजीरपणान दवरना सर्गाचें जिवीत ताका ना देवाच्या दुस्मना मारिफात ताका ताजें यमकणाचें जिवीत उज्यान लासाचें ताणें त्या देखून आमी हांगा ह्या संवसारांत आसतना देवाच्या खुशये विरोध वचोंक ना मनशा कडेन झगडोंक ना लढाय झगडें कर न मारपीट कर न कोणाकी मर्डर करूंक ना दोशी मारूंक ना देव स्पश्ट सांगता जायत्या कडेन देवान हांगा उल्लेख केल्लें आसा थंय जाय जे कितें मोग मोग आसा मोग आसा जाय मोगा मारिफात मात्र एक कुटुंब एक कुटुंबांत घरा भितर कुटुंब जावं दी या वाड्यांत कुटुंब जावं दी या फिरगजीन कुटुंब जावं दी या इगर्जी भितर एक कुटुंब जावं दी मोगा मारिफात मात्र एक वाडटा जेजूच्या नांवान तर ही समजणी आमी आयक जोडून घेवया आतां आयकलें देवाच्या उतरां मारिफात देवान दिल्लो सार कितें म्हणलें तें आमी समजून काण गेलां एक ते एक सार मोग मोगा मारिफात मात्र एक बरें कुटुंब जावन खंयसर बी खंयच्या ठिकाण्यार बी आमी जियोंक शकता आनी ह्या द्वारे आमी बापा तावन जेजूच्या नांवान पवित्रत्म्या मारिफात जिवीत आपणावंक शकता तर मोगाच्या न्हू हें सदांच आमी उडासा दवरया आनी आमच्या जिविताच्या वाटेक आमी सोलोन दवरया आनी बापा तावन आमी जेजूच्या नांवान जिवीत जोडची पुरो तयार आमी करया प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 अर्गान तुका बापा अर्गान तुका पुत्रा अर्गान तुका पवित्रत्म्या प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड